म्हाका काल अरावंड 11:25 एक कॉल येयलो आनी गोवा पुलीस म्हणपाक लागले आनी हिंदीन उलोवपाक लागले की म्हज्या चेडवाक एरेस्ट केल्ले आहा on accounts of some crime आनी एलर्ट ऑलरेडी इश्यू जाल्लो. So I was aware fortunately, नाजाल्यार हांवूय घडये पॅनीक जाता आशिल्लें. एरेस्ट केला on account of some crime. So हांवें तें कॉन्वर्सेशन चालू दवरलें, कोण उलयता, कोण प्यारेलाल म्हणपाक लागलो, मागीर कोण SHO, मागीर CID crime branch, कितें कितें जायत सांगलें. आनी उलय म्हणटा, लडकी से बात करो. आनी सामकें ल्हान भुरगें कोण तरी रडटा, सामकें इनफंट जाल्ल्या भशेन. सो हें म्हाका खबर आसलें म्हूण म्हाका व्हडलेंशें हें जावना. आनी आज परतून एक कॉल येयलो म्हाका 9:14 सकाळींचेर, आनी पण दुसरे नंबरा वयल्यान. दोनूय नंबर आहा म्हजे कडेन, स्क्रीनशॉट केला. आनी सिन्स I was aware, हांवें दुसऱ्या फोनाचेर रिकॉर्डिंग केलें स्पिकराचेर घालून, just to share so that लोकांकूय मातशें इल्लें हें जावन दी. आतां आमकां आयकूं येता तशें करून कितल्या जाणांक हे भाशेन फसयल्या, लोकांक पयशे सुद्दां धाडल्या तांकां. आनी हें आमकां अवेर आसलो म्हूण आमी सुटल्या हितूंतल्यान, नाजाल्यार आमकांय जातालें. बट एपार्ट फ्रॉम मनी, जो एक ट्रॉमा जाता जेन्ना एक पेरंट एक हो फोन रिसीव जाता की तुगे कोण तरी किडनॅप जाला, एरेस्ट केला आनी कितें जाला, हे भशेन हें करता, तो ट्रॉमा कितलो सुमार जाता तो पेरंट्साक हो चिंतपा जाय. चीफ मिनिस्टरान ऑलरेडी अनावन्स केल्लें आहा इन्वेस्टिगेशन चालू आसा म्हूण, पूण आमी कितें म्हणटा, हे फोन नंबर्स ब्लॉक कित्याक जावपाक शकना? इतली कितें इतली कसली आहा की हे फोन नंबर्स ब्लॉक कशें जायना? 92 नंबर आसा. 92 आनी मागीर आनी नंबर आहा, but different different numbers use करता. आनी इवन डीपी आसा तो कोण तरी एक पुलीस ऑफिसराचो आसा, same for both the numbers, तो एकूच डीपी आसा of some senior police officer. So हें खंय तरी बंद जावपाक जाय, एटलिस्ट हे फोन नंबर्स ब्लॉक जावपाक जाय. कित्याक अननेसेसरी लोक आतां पळय 1000 देखून फोन केले, तितूंतले 10 लोक देखून तांकां बोकडे जाले जाल्यार तेंगेलें जालें कलेक्शन जालें तशें. पूण हें बंद करपाक जाय कितें तरी. काल खंय तरी वेर्ना स्कुला पेरंटान ऑलरेडी 20,000 धाडले कितले फावट. आनी वचन इवन म्हाका आयकूं तें काल की नावेली देखून ती रोडात गेली पळोवपाक, तो पळयल्यार भुरगो आसा थिंगा आनी आसतलोच न्ही, कितें हें फेक सांगपा म्हणल्यार. But how do you think तेंकां तो नंबर बी आनी तुगे भुरग्याक नांव बी कशें करून? This is the main question. आतां जेन्ना तेणें म्हाका फोन केलो, तेणें म्हजें चलये नांव घेतलें आनी तेजे भायर मुगेलें फूल नांव, मुगेलें एकूच नांव ना, मुगेलें दुसरें नांव आसा, सो मुगेलें फूल नांव तो घेता, जोजफ पॉल उलयता काय म्हण. म्हणल्यार हें आतां डेटा तांकां मेळटा खंयसान भुरग्यांचो, हो खंय तरी जो सबमीट केल्लो आहा भुरग्यांनी एडमिशन फॉर्म आनी कसलें कितें खंय तरी, सो हें हितूंतल्यान हें लीक जाता अशें जालां हे असले फ्रॉडस्टरांक. आनी सगळे स्कुलाचे हें घेता. एक्झॅक्टली, कित्याक those are the some soft targets न्ही तशें. सो मागता गोवोरमेंटाक आतां हे इमिजिएटली बंद करचें, हे नंबर्स जे आहा ते पयलीं सद्या कशे भाशेन ब्लॉक करचे की हे भाशेन लोकांक अननेसली मेंटल ट्रॉमा आनी लॉस जायना जावपाक.